मोगाच्यान आमी सदांच स्वप्नां पळयता न्ही रातीची स्वप्नां आमकां दिसाक उडास येना जावंक पुरो पूण दिसाची स्वप्नां आमकां थोडे फावटी रातीची न्हीद येनातली बरी करता हांगासर पोरणे घर आसलें आमच्या मानेश्री एलिझाबेथ देसाचें आनी त्या घराच्या मेटार बसून ती केदाळा ही स्वप्नां देखताली संसार बदललो घर बदलले सगळ्यांचे समाज बदलली वाडो बदललो आपल्या भोंवतणीचे शेजारचे पुरा बदलले पूण म्हजें घर केदाळा उबें करचें नवें घर हांवें केदाळा बांदचें म्हणून त्या मेटार बसून ती स्वप्नां देखताली आनी ते कार्यगत करूंक तिणें आसलें घरच रावचें घरच मोडलें आनी त्या घराच्या पोरण्या घराच्या मुखारच एक नवें घर एक लगभग 2 वर्सां भितर तिणें उबें केलें आनी हे नव्या घराचे उक्तावण कार्याक आज हांगासर आमी सर्वांक हांगासर तांणी आपोवणें दिलें आसता ह्या कार्याक हजर जाल्यात आमच्या फिरगेचे विगार मानाजीक बाब अनिल रोशन लोबो तांकां ह्या सोबीत कुटुंबाच्या तर्फे हांव माया मोगाचो स्वागत मागता स्वागत सुस्वागत तशेंच ह्या कुटुंबाचेर मोग दवरून हांगासर ह्या कार्याक हजर जाल्यात आमच्या कोडयाळचे मंगळूर देसीचे ज्युडिशियल विगार तशेंच सौर आयोगांचो संयोजक आतांच आयोगांचे पुरो आमकां तरबेती दिल्ले ते ह्या कुटुंबाच्या मोगात हांगासर हजर जाल्यात तांकांय त्या एलिझाबेथ कुटुंबाच्या तर्फे हांव माया मोगाचो स्वागत मागता वेलकम फॉर दॅट तशेंच कुटुंबाचे ह्या जाग्यार आसात बाप रोशन देसा आनी भयण सिस्टर एक आसा आनी आमची गोविंदाची वडील आसा तुमकां सर्वांक हांव माया मोगाचो स्वागत मागता तशेंच वाड्याचो गुरकार आसा मानेस्त जेफ्री रॉड्रिगस तुमकां ह्या कार्याक माया मोगाचो स्वागत आनी हांगासर जमलेल्या तुमकां सर्वांक मोगाचें नांव एलिझाबेथ देसाच्या कुटुंबा तर्फे हांव माया मोग विगार वापानी गायकन आमच्या गुरकारा माध्यमचे आनी गुरकारामान हांगासर जमलेल्या सौर ओवळ्यांक पानपडो दिवन स्वागत करचो सोमेश तांक त्या एलिझाबेथ देसा घराच्या उतावळीची सोमेश तांक उदा दिता देव बरें करूं पावले म्हणटात की देव बरें करूं मोगाचें नांव रोटी कपडा मकान खावंक काण कुडीक नेसाण रावंक बिडार ह्यो मनशाच्यो 3 मुळाव्यो गरजो रावंक आमकां घर कशें जायचें कशें सोंपोचें म्हणून सोबीत घराचें पिंतूर तिणें केल्लें एलिझाबेथ देसान आनी आज हे उक्तावण कार्याक आज रेडी जालां पोर हांव येता आसतना हांगा 2 दिसां पयलीं आयिल्लो हांवें चिंतलें हें केदाळ काम जाता करना म्हणून पूण आज पुरो वेवस्थीत तुमी येया सांगिल्ले ताळयो बसले तिल्ले ताळयो दिया ओके देव बरें करूं आता नव्या घराची सावी आम्ही दिसल्यान रावया
जोरान ताळयो बघायचो आपल्या नव्या गायचे सर ओपन कराय ये ओपन करूया ओपन करूया राव राव रांगा भितर खेळ गेल्या माइंस हाथ ते ना पडना पड्या माइंस हाथ ते ना ये सिस्टर यस अल्तारीकडे करूया वाघपटे मोगतनो देव जर बीओपीना सोचरा त्यांची वस्तीला देव आपलो श्वास चुकीला तर त्यांची जीवी जीव सगळ्याला देव शहारा करना तर पाराची आशीर्वादान आणि हे मागणे कार्य आम्ही हांगासर सर्व लोकांना रायकर विकार बापानी हे मागणे आम्ही सर्व विनंती करतो घडी मोजा जिविताची सोम्या तुका अवधीन वाचता लोटीन गीता गम संतोषाची सोम्या तुका वर्णिता घडी मोजा सुसंतोषा सोम्या तुझो सांगा स्तोता एक मोजा कसारी दुका सोम्या तुझो आधार मागता एक घडी मोजाची भिताची सोम्या तुका आवडीन वाचता लोकीन गीता संतोषाची सोम्या तुका वर्णिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमोरे मुखांतर या मागण्या विधीची सुरुवात आम्ही करूया. सोमीच्या बड्या मरिया बरी गोबारडली नमान मरिया कृपेन बोलले समुद्र जे समता स्त्रियामता तुझ देव अर्धीन फॉल तुझ्या ऑफिसिन जेजू आपले सोमेची साखर नमान मरिया कृपेन बोलले समुद्र आता आम्ही ऐकूया. Mateo परमाने शुभार्था देखून जो कोण इमोजी पुत्र ऐकता आणि पाळता तो आपले घर पटपार बांधिल्या एका बुद्धवान मनशावरी पावस वतलो आई चढलो जड बरे वाढले आणि ते घराक मारले तरी ते कोसळून पडूंक ना कित्याक ताची बुन्याद पटपार घाल्ली. जो कोण इमोजी पुत्र ऐकता पूण ती पाळिना तो आपले घर रेल्वेर बांधिल्या एका हेंडा बरी पावस देव वतलो हांव चडले चड बरे वाडले आणि ते घराक मारले आणि ते कुसकण पडले अशें सगळे सत्यनाश जाले. देवाचे उतर हे
मोगाळ भावन आनी भयणीनो येदोळसू मातेवाच्या सुवार्थेंतलें जिविताचें उतर आमी आयकलें. दोगां घर बांदप्या विशांत हांगासर आमकां आयकूंक मेळटा. एकलो बुधवंतू आनी एकलो हेड्डा वा भूत नातुल्लो. तांचो दोगांयचो उद्देश एकच आसलो, घर बांदचें. पूण त्या उद्देशा फाटल्यान समर्पीत मनोभाव आसलो एकल्या थंय मात्र बुधवंत मनशा थंय. देखून ताणें कटपी सुवातेर बांदलें आनी कसलेंच वारें वादळ त्या घराक कितेंच करूंक शकलें ना. आज हांगासर डेस्सा विल्ला म्हणल्या नांवा खाल मानेस्तीन एलिझाबेथ डेस्सा आनी तांच्या कुटुंबाक देवान एक मजबूत घर फावो जाला. तरी सुमार थोड्याच म्हयन्यांच्या कळमींतल्या वावरा मुखांत्र हे सोबीत घर आज फावो जाला जाल्यार आज हांगासर आमी आशिर्वादीत करच्या मुखांत्र ते घर घराणें जावन परिवर्तन जावता. या वेळार या घरच्या सर कुटुंबादाराचो उडास काडया प्रत्येक जावन त्या कुटुंबाची आमची मनगडी एलिझाबेथ तिच्या बऱ्या भलायके खातीर आमी मागया आनी ह्या कुटुंबान दोस्ती करच्या रियेंतल्यान जेजू भरपूर आशिर्वाद आनी बरो दी. आज हें घर भरता आसतना त्या घरांत कितेंच उणेपण जायना जावं दी. मागीर कुटुंबाच्या आदर्शकान त्या कुटुंबाच्या सहसाध्यांनी मोगाचें एकामेकां सुदारसून उरचें जिवीत जिवोवपाक देव तांकां आदार दिवं दी म्हूण मागता आसतना आमचें मागणें ह्या कुटुंबाच्या एका सद्या खातीर आज आमी भेटोवया आनी हें कुटाम आनीकी जेजूच्या मोगान वावडटान घट जावं दी म्हूण आमी तांचे खातीर मागया. आतां आमची मागणी आनी केसांवां ह्या कुटुंबाच्या इराद्या खातीर. कुटुंबाचे महत्व उकळून दरेशेन तुजे लागीं मागता. जावा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बाप्पा, आज नवें घर प्रवेश करच्या ह्या कुटुंबाचेर तुजे आशिर्वादां घाल आनी तांकां अनवरांतली पिडेशिडेंतली निवार म्हूण तुजे लागीं मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, हें घर बांदून विविध रितीन आदार दिल्ल्या सर्वांचेर तुजे बेसांव घाल आनी तांच्या वावरान तांकां सैत दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बाप्पा, ह्या कुटुंबांतल्या देवादीन सद्या सर साद्यांक सत्संग विशय दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, आमी सर्वांनी ह्या कुटुंबाच्या हिता पासून पावून आमकां बरें मोड दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमची सर मागणी आनी तेसावां जेजू शिकयल्ल्या मागण्या मुखार सर्गीच्या बापाक समर्पून दिवया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पोरिसा, तुझे राज आमकां येवं, तुझी सरकार जाता तशी संवसारांचा. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां मागी आनी आमचे सुकलेल्या मुशिता तशें आमची बातकां मुगोस आनी आमकां ताळये पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. प्रार्थुया. मोगळा बाबा आमच्या रसनारा, तूं आमकां आमच्या गरजांनी पावताय. ह्या नव्या घराचेर आनी ह्या घरांत वस्ती करच्या सर सद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजे कृपेच्या देणग्यांनी तांकां पवित्र कर आनी तुजी आज्ञा पाळून एक दीस तुवें तांकां तयार केल्ल्या निवासांत सुख भोगूंक क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तांकां फावो कर. आमेन. ईसो परमोजे उदासे होये सोमिया आनी आमी दडता Somiya, ani ami
आपल्या मुखामळाचो प्रकस तुमचेर फांकोर तो तुमकां मैपासान आनी काकुळतीन मागो दुलोबायेन तो तुमचेर आपली नादर घालो आनी आपली शांती तुमकां देव आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सगळे सदां आसूं ह्या घरांत जेजू क्रिस्ताचो उजवाड सदांच आसूं दी म्हणून आतां दिवो पेटोवन आल्तारी आसलो दिवो पेटयता. Yes, this is part there. आणि घरचे आणि प्रत्येकचा दयाकन तो तावसो तुम्ही दूर होऊन करते. Full family घरभरचे कार्य आता सर्व दयाकन विनंती करता आमचो रोहन देसाय तशेंच आयवण देसाय तुम्ही मुड्याक मुडो हांगा लोडो मोडचो तशेंच कुटुंबाच्यांनी तुम्ही
कसली कांट हाडला तुमी 15 वर्सां व्हडल्या वजा आसा देवया देवया वजन देवया Shaking. 1 3 1 3 1 2 3 1 3 Prince getting ready. Susa uncle ready asa? तुमचे गाडी ओपन झालं Baba, illa ut bata. 60 59 oh hooray hooray Naga podunni. Ah, yes. पडदे पडले बरो आमकां ताची वळख जाय तें म्हूण पूण सगळ्यांक वळखीचे आनी आमच्या स्पिकर्जीचे आमच्या गांवचे आमकां आतांसर बरे गवळी परिशदेच्या विशयांत ताच्या आयोगाच्या विशयांत बरे समजोणी दिल्ले आनी जीएसटीन ते ज्युडिशियल विगार तशेंच सर्व फिरगजीच्या आयोगांचे संयोजक उत्तीम प्रसंगदार आनी तांचे शिकवण आयकतना वा तांचे शर्माव आयकतना आमकां इतली दादोस भोगता की आमी थोडे फावटी तें बरोवन दवरया म्हणून जाता तसल्या व्यक्तीक आज जगत्या व्यक्तीक तांणी विस्त आसता तुमच्या समेस्तच्या ताळयांच्या आवाजान हांव तांकां मुखार आपयतां फुडें आपयतां आमच्या फिरगजीचे नांवार्थीक विगार मानसीक बाप नवीन पिंटो त्या मुखार आमचे आनी ह्या कुटुंबाक बरें मागचे ह्या जोड्याक पळयतना पोट भरता न्हय निर्काण म्हणलो एकूच वाडो आसलो आलामपुरी तावन मुर्जे पर्यंत आनी आमी ह्याच वाड्याची म्हाका आतां एवढो आसा म्हज्या मलगड्या दोगा भावांचे आनी एका भयणीचें काजार जाताना MC नातलें सगळे कार्याचें कारभारपण एव्हरेस्ट देसा गुरकारांचो सोलोवन व्हेल्लें कितलीं वर्सां गुरकाराची यावदी वा सेवा ह्या आमच्या मानेस्तान दिल्ली आनी ताचे मुखामळ आनी आमची एलिझाबेथ बाई सांगाता येताना सगळें काले म्हणटात भरपूर फुलनेस म्हणटा पळय ते सगळे संपूर्ण आतां तांचे थंय आसली ही आमकां पळोवंक मेळटाली ताचो जीव आनी ताचें उलोवणें ताका तितलीच मोल आसलें आनी तो वळगुरकार म्हळ्यार कितें म्हणलें आमकां कळीत आसा असल्या एका सोबीत कुटुंबाक फाटल्या इतल्या वर्सांत हांव वळखता आनी ह्या घरा जायते फावटी आमी फिरगजेंत आसतना भेट दिल्या
आमी आयल्या आनी अशें म्हणटाना ह्या जोड्याक देवान 7 जाणां भुरगीं दिल्लीं आसात. आनी येदोळूस सुरवातेर कार्यानिर्वाहकान सांगलें एलिझाबेथ मेटार बसून घराक सपन येताली म्हणून. आमी आयकलां थोडे फावटी सुणेक सपन येताली म्हणून, सुणेक आश येताली म्हणून. आनी आमी आज आयकलें नवें एक घराक ती आश येताली. वय आमकां सगळ्यांक एक सोबीत घर जायजें, आमचेंच म्हणलें घर जायजें. सगळ्यांनी बांदतना आमकांय आमचेंच म्हणलें जायजें, एक बरें जायजें म्हणलें. आशा खंडीत हर एकल्याक आसा आनी ती आशा आयच्या दिसा खंडीत संपूर्ण जाल्या. एक बारीक सोबीत घर हांगासर उबें जालां. ह्या 7 जाणां भुरग्यांची वळख आमकां खंडीत थोड्यांक आसा, थोड्यांक गांवांत हेणे तेणे आसा देखून खंडीत आसची ना. पयले आसा आशा जॅनेट डेसा, खंय आसा गे न्ही भितर गेले. नॉयल विलियमा लागीं लग्न जावन एक भुरगें अंजेला तांकां आसा. एंजला वा अंजेला दिल्लीत हळ्ळीक मुडीप घेवन पावल्यात म्हणून आमकां खबरय आसा. देखून तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाक आमी सर्व बरें मागता. दुसरो आसा विल्सन डेसा, अनिता मिस्किता लागीं लग्न जावन तांचेच म्हणलें एक घर आसा. हांव पयस गुंतना तांगेर गेलो जलाक तिशेन म्हणून. सो तांकांय आमी सर्व बरें मागता. तिसरी आसा सिस्टर आशा लिनेट नाशिकांत नोविसांक नोवीस मिस्ट्रेस जावन. भारी कश्टांचें काम तें. सुरू आयिल्ल्या सिस्टरांक तरबेती दिवची आहा पळय, ती बारी गंभीर तरबेती. तांकां पत्र बरोवंक ना, तुमी आयकतात, भितरत आसतात. आनी एक विशिश्ट तरबेती आनी ती तरबेती दिवचे जाल्यार सगळ्यांक विसरून काडनात, तसल्या मनशांक विसरून काडचे. आनी आमच्या आशा सिस्टरीक हें एक बाग फावो जाला. सिस्टर तुमच्या मिसावान आमी सर्व बरें मागता. चवथो आसा केनेथ रुबेन डेसा, लंडन. लंडनांत आसो. ताची पतीन लबिना आनी दोगां भुरगीं प्रिन्सी आनी मेघना दिसना, तांकां आज येवना. देखून तांकांय आमी सर बरें मागता. 5सो आसा रोहन डेसा, प्रमिला डिसोजा लागीं लग्न जावन दोगां भुरगीं रियोना आनी रिक्सन. तुमकांय आमचें अभिनंदन सर बरें मागता. आनी 6वो आसा आपुट्टांव कुवार, आमचो सांगातीच म्हणी येता, आमी वट्ट आसले. हांव आयवन रुपेश डेसा आनी निमाणो म्हजो सांगाती. 1 वर्सा आमी सेमिनरीक गेल्ले, तो तिशीन गेलो, हांव इशीन आयिल्लो. फादर रोशन डेसा, हॉस्पेट म्हळ्यार हंपी लागीं. हंपी म्हळ्यार आयकलां, हॉस्पेट म्हळ्यार हें हॉस्पेट न्ही, ಹೊಸಪೇಟೆ ಹೊಸಪೇಟೆ हंपी बಳ್ಳारी भद्रावती ಹೊಸದುರ್ಗ तिशीन तांचो मोठो वावर आसा. थंयसर संस्थेचो खाले म्हणटात रेक्टर जावनूच थंयसर आसा. आमी पोरूचो थोड्या म्हयन्या आदी थंय गेल्ले, हांव तांचे सांगात रावल्ले. हांव बोवा पुरबायचो सत्कार सन्मान तांणी आमकां दिल्लो आसा. फादर रोशन तुमकांय आमी सर्व बरें मागता. 7 भुरगीं बाय संपूर्ण बायबलान, देखून संपूर्ण कुटुंब हांगासर आसा म्हणटना आज खंयच्या उतरांनी हांव तुमकां बरें मागूं. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 3 अध्याय 15वी वळ. सर्गी आनी संवसारी हर एक घराणें आपलें नांव ताचे तावन घेता. देखून आमची घरांनी ती आशिर्वादान कृपेन बेसावांनी बरजे जाल्यार देवाचो भरपूर आशिर्वाद आमकां गरज आसा. देखून देव सर्वेस्पर घर बांदिना जाल्यार वावऱ्याचो वावर व्यर्थ म्हणलें कीर्तनकार आमकां सांगता. देखून आज हें सोबीत घर हांगा उबारतना देवाचो आशिर्वाद देवूच खंडीत ह्या जाग्यार वस्ती करता आनी देवाचें हाजीरपण आसा म्हणल्यार आमकां दिसोन येता. आनी ताका पुरक जावन म्हज्या 5 वर्सांच्या जिणेंत हांवें खंय गेल्यार वा घर उक्तावणा वेळार खंयच्याय संदर्भांनी घरा भेटे गेल्या पयले पळोवचें आल्तार पळयतना कळटा सडावत म्हूण. हांगासर रिगलो फस्ट आल्तार ना. हांव चिंतो पडलो आल्तार खंय आहा म्हणून. मागीर पळयतना येदोळ जल्मांत हांवें पळोवंक ना. हांगासर देवाकच म्हणून एक कूड आसा. देवरामाणे म्हणून आमची हिंदू भाऊ भयणी करतात तशें हांगासर तुमी कोणी वचोंक ना जाल्यार भितर पळया. मागीर देवाकच म्हणून एक घर बारी सोबिता. जेजू क्रिस्त आनी थंयसर सांत जुजे मरी आनी ताच्या बगलेन सांत आंतोण आनी काले म्हणटात आमचो पात्रोणो सांत तोमासी आसा. सगळीं थंयसर आसात. घरा आयल्यार थंय भितर बसून एक शांतपणी मागणें घेवन वशी येता. एक छापूल हाडले बरी सोबीत बांदला. कोणाचे चिंतप की तुमकां शाबास हांव म्हणटा येदोळ खंय ना. आज पळयली खंडीत नेक्स्ट आमची तुमची घरांय बांदतना एक देवाचें कुडूस आसतलें आनी आसूंक जाय. हें सोबीत थंयसर आसा. देखून देवाक तांणी पयलो जागो दिला.
देखून तुमकां आमी शाबास म्हणटा. हें पयलें एका कुटुंबांत आसा जें जाल्लें. दुसरें एक आल्तार तर दुसरें किचन कित्याक म्हळ्यार आमी कितले असल्यार दीस पडतो ग्रास ना जाल्यार मनीस खंय. देखून आमी सगळ्यांनी काम करचें गाल्याक दीस पडतो ग्रास सोडून पोटाची भूक दामोवंक. आनी सांपावल कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या तेसलोनिका घरा बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत आमकां सांगता सगळ्यांनी घाम पिळणं काम करीचें, वावर करीचें. कोण काम करना तांकां उपाशी पडोवंक सोडीचें म्हणून. हांगा काम करतात, रियेकली काम करतात, वावर करतात, घाम पिळणं वावर करतात. देखून आज आमी कितें मागचें गे म्हळ्यार त्या कुजनांत दीस पडतो ग्रास केदींच उणो जायना जावं ते बरोवन ओमतो दी. आनी ह्या घरांत दीस पडतो ग्रास सदांच ती जोडताना आनी सेवताना सोमी तांचे मुखार खंडीत आसा म्हणल्यार आमी पातयेता. तिसरें भोव गरजेचें भाव भयणो, एका घरांत भितर रिगल्लें फस्ट कूड, कित्याक म्हळ्यार थंय सगळ्यांनी येवचें. ताचो अर्थ आयिल्ल्या गेल्ल्यांक बरो सत्कार सन्मान. खंयच्या घरा म्हाका आनी तुका सत्कार सन्मान मेळ्ळा थंय आमी नेक्स्ट टायम येता. खंयच्या घरांत आमकां सत्कार सन्मान ना आमी त्या घरा नेक्स्ट पायत दवरिना. देखून सांपावल रोमा घरा म्हणून म्हणटा आयिल्ल्या गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा. ही क्रिस्तांव जिणी हे क्रिस्तांव कुटुंबांत आसा जें जाल्लें. देखून आज हांव 3 संगती तुमकां सांगल्यो. आल्तार म्हणजे देवाक पयलो जागो, घरांत मागणें, कोंताती घेवन तेर्स ह्या घरांत केदींच उणो जायना जावं. आनी दुसऱ्यान दीस पडतो ग्रास ह्या घरांत केदींच उणो जायना जावं. आनी तिसऱ्यान आयिल्ल्या गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान. तुमी बरें करनासात, आमी जायते फावटी आयल्या पळयलां वो निरंतर आनी मुखार वचोन दी. आज आमचे वाडे 2 वांटे जाल्यार जावंक पुरो, पूण हो वाडो आनी तिसरो वाडो आज ह्यो वाडो आनी 2 जाल्यात. अशें 3 वांटे जाल्यात. कितेंय जावं तो निरकाण म्हणलो वाडो आमचो आसलो आदी भोव वर्ता रितीन एक आमी आलांपुरी गुडी आतां मुर्जे पर्यंत आमी एकामेकाच्या गरजांक पावतल्या, एकामेका वेतल्या. आज 2 वाड्याची 3 वाड्याची हांगासर म्हाका पळोवंक मेळटा तो संबंद आनीकी आसा. वांटे जाल्यार ही वाडे एकवट आनीकी आमकां पळोवंक दिसता. देखून देसा गेल्या कुटुंबाक हांव सर बरें मागता. तुमच्या समेस्तांच्या नांवान ह्या घरांत देवाची शांती, बरी भलायकी, संतोष ह्या कुटुंबांत निरंतरी लाभून दी. एलिजबाये तुका आनीकी चड देव बोल भलायकी आशिर्वाद हांगासर दिवं दी, फावो करून दी. ह्या नव्या घरांत तुका तें भाग आनीकी चड आनी चड मेळोवन दी. आनी अशें ह्या घरांत आमकांय येताना सत्कार सन्मानी लाभोवन दी म्हूण हांव आशेता. आनी समेस्ताच्या नांवान ह्या घरांत जी येतल्या सगळ्यांक एक बरें घराणें हांगासर स्थापीत जावं दी म्हूण देवाची निसणार आशिर्वादां ह्या कुटुंबाचेर आनी ह्या घराण्याचेर हांव मागतां. तोच स्वामी हें बरें काम ह्या कुटुंबा मुखार, ह्या गरबांच्या मुखार सुरवात केल्लो. तुमच्या भुरग्या बाळा मुखार, नात्रा मुखार आनीकी फुडें व्हरून दी. आनी हें डेसा केलें कुटुंब नावाडदी कुटुंब आनीकी जिवें उरोवन दी म्हूण सगळ्यांच्या तर्फेन हांव तुमकां बरें मागतां. देव बरें करूं. हाली एक स्नानीक जुवा वापरी अर्गां दिवचे कार्यक्रम म्हजे न्ही, म्हज्या उपरांत आनी येतले तांचे खातीर हांव ही सुवात वाट तयार करूंक मुखार सरूंक आशेता. घर म्हणटना खंडीत एक ते प्लॅनिंग आसता आनी तें प्लॅनिंग करतना आमकां ते आमचे मतींत कसली ती योजना आसा ते कशें कार्यरुपाक हाडचे ताका आमकां जाय एक आर्किटेक्ट आनी इंजिनियर. आनी ते कार्यगत करूंक जाय आमकां एक कॉन्ट्रॅक्टर. आमकांत आमचे वळखीचेच एक्चुली हांव मस्तू आमचे ते कामां करनासतना अल्फोन्स आर्किटेक्ट जावन तो आमचो अभिषेक म्हणलो जो सांगाती म्हूण सांगीत तो ते काम करनासलो. त्या दडा ताचे कडेन विचारले दडा येस फादर मल्तुकोरका तो गांवांत विटलांत, पूण ताका मेळ्ळे आमी दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्यांत हॉस्पेट जावं वा प्रकाश पडले जावं वा हर एका जाग्यांत 2-3 कडेन आमी ताका मेळ्ळ्या. तशें एक प्लॅन आसा म्हणल्या दडा तो आयलो हांगा मेळ्ळो. तें प्लॅनिंग कशें आसलें ताचे कडेन डिस्कस केलें आनी तें कार्यगत केलां आनी आतां तुमचे मुखार ते हांगा उबे आसा. सो ह्या संदर्भांत हांव तुमच्या सर्वांच्या नांवान आनी आमच्या डेसा कुटुंबाच्या तर्फेन तांकां सन्मान करूंक हांव आशेतां. आनी आमी ताणें चिंतून हे संपूर्ण एक हाडूंक एक मायन्यूट डिटेल्स जावन ते पळयल्या अभिषेक सर.
ओलितना मूल नीत बले पे नाव ताका देव बरें करूं म्हणटा काही असल्यार ताका व्हडा ताळ्यान आमी ताळयो तापून ताका आमी शाबास करया. आतां प्लॅन केल्यार पावना ते कार्यगत करीचे आनी ताका जाय एक परिणीत कॉन्ट्रॅक्टर आनी ते कॉन्ट्रॅक्टर जावन म्हज्या आज फादर नवीन सांगलें आमच्या भुरग्या पळयता म्हणून तशें भुरग्या पळयता म्हणून आमी आमकां आमच्या मोनप्पा मुलया ताका आमी पळोवन आसाव. ताणें ताका आमी हे जबाबदारी सोंपयतना ताणें संपूर्ण रितीन येस म्हळें आनी ते उबे जावनचे बरी केलां म्हणपणा ह्या रितीन मितले येस ताका आमी आतां सन्मान करया. सन्मान करूंक हांव घरचे येसमॅन जावन आसल्या श्रीमती एलिझाबेथ देसाई लागी विनंती करता. शाबास करया. दुनिया देवा उपकार पाठवचो चड म्हाका कित्याक सपार वर्सां हांव आमच्या आवय आशिल्ले सपार आज ते जारी जाला. थंय म्हाका न्हू हांगा हजर आसा भोव मानदीक मुखार बापानो धैर्य धैर्यानो आनी इश्टा मंत्रानो देसाविल्ला कुटुंबाच्या तर्फेन काळजात हांव उपकार पावलो तुमचे मुखार आमी उबे आसा. पयल्या सुवातेर हांव धन्य देवाक अर्गां पाठयता कित्याक ताणें आमच्या ह्या नव्या घराचे परती बेसावा आनी आशिर्वाद पाठयल्या खातीर एप्रील 15 ह्या घरा बुन्याद फातर आनी आशिर्वाद केल्ल्या आदले विगार बाप मानादीक लिओ लोबो आनी कापुजीन मेळा सोयेजाक बाप अनिल सुनील डिसोजा हांचो हांव काळजात हांव उपकार पावरता. आयचो सांबराम हो अर्थाभरीत मागणी आनी आशिर्वाद केल्ल्या विगार बाप मानदीक अनिल रोशन लोबो हांकां आमी काळजात हांव उपकार पावरता. आयच्या कार्यक्रमाक बरें मागल्या बाप नवीन पिंटो तांकां आमी काळजात हांव उपकार पावरता. आयच्या ह्या कार्यक्रमाक मागण्या विधी चलोवन विल्ल्या गुरकार आनी प्रतिनिधी उपकार पावरता. आयच्या ह्या कार्यक्रमाक रुची जेवण तयार केल्ल्या प्रिन्स केटर आनी वासुदेव केटर तांकां आमी काळजात हांव देव बरें करूं म्हणटा. श्यामेना साऊंड सिस्टम लायटींग प्रोडक्शन दिल्ल्या तुमकां समेस्तान देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या ह्या कार्यक्रमाक भोव अर्थाभरीत कार्यनिर्वहण केल्ल्या आमच्या पिरगस उपाध्यक्ष मानेस ऑस्टीन लोबो हांकां काळजात हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या संभ्रमान वांटेली जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक ह्या घराच्या प्रत्यक्ष जावन परोक्ष जावन कुमो केल्ल्या समेस्तान देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हजी देव बरी उतरां हांव अखेर करता. देव बरें करूं. ಈ ಮನೆಯನ್ನು ಕಟ್ಟಲು ಸಹಾಯ ಮಾಡಿದ ಇಂಜಿನಿಯರ್ ಸರ್ ಅಭಿಷೇಕ್ ಸರ್ ಮುರಳಿ ಹಾಗೆಯೇ ಸುಂದರವಾದ ಮನೆಯನ್ನು ಕಟ್ಟಿದ ಸರ್ ಮೊಣಪ್ಪ ಹಾಗೂ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗ ತುಂಬ ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಹಾಗೆಯೇ ಯೋಜನೆ ಪ್ರಾಧಿಕಾರ ಬಂಟ್ವಾಳ ಅಧಿಕಾರಿ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಕವಳಪಡೂರು ಪಂಚಾಯಿತಿ PDO ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ ಹಾಗೂ ಪಂಚಾಯಿತಿ ಅಧ್ಯಕ್ಷರು ಹಾಗೂ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಮೆಸ್ಕಾಂ ಅಧಿಕಾರಿ ಮತ್ತು ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಇತರ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಸಹಾಯ ಮಾಡಿದ ಅಧಿಕಾರಿಗಳಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. व्यक्ती उडवलो हांगा थंय हांगा भितर थंय हांगा पुरो एकलो व्हिडिओ काडना आसा ताची वळख आसा तुमकां न्ही. आमचो कातरी सभेचो केंद्रीय अध्यक्ष तशेंच वाराड्याचो अध्यक्ष तो आतां जाल्यार आमकां मस्त एक उत्तेजन दिवचो वा एक उर्बेन करचो मनीस केदाळा पळय त्या प्रायर ताणें समेस्तांच्या घरा हांगाच म्हणून न्ही हर एकांच्या घरा वचोन तो ताचेच एक यूट्यूब चॅनलार ताणें केल्ले व्हिडिओ आनी केले पिक्चरांनी आसले तो घालता. आनी म्हाका विन्सीन लो सांगलें त्या व्यक्तीक एक आमी एक सन्मान करूंक आसा. देखून हांव विनंती करता आमच्या PJ रोड्रिगसाक ताका एक ल्हान तांणी मुखार येवचें आनी कुटुंबाचो मान स्विकार करचो.
तोंड ना चलो वीडियो बस येतात बसून टच बरं आहे सम्मान अरे सम्मान बसून करी जाय उभे राहून कोणी करीना तुम्ही जरा मग जनो कार्याच्या अखेरीक आयल्या आम्ही आता संभ्रमाच्या जेवणाचेर आशीर्वाद मग मुखार येतात आमचे पिरकेचे विकार मानाजी भाग अनिल रोशन लोबो प्रार्थया सर्गींच्या भोव मोगळा बाप्पा आज डेस्सा विल्ला हांगासर या कुटुंबा खातीर ते लोकार्पण जाला आनी तांच्या संभ्रमांत आमी वांटेली जाल्यार परतो संतोष आमकां त्या संतंतरवाड्यांत आनी एक नवें घर फावो जाल्ल्या खातीर एलिझाबेथ डेस्सा आनी तांच्या कुटुंबाचो परत आमी उडास दवरया तांचे खातीर मागया आनी त्या संभ्रमांत आमी संतोष पावतना त्या संभ्रमाचो अकरेचो वांटो जावन तांणी आसा केल्लें तें जेवण आमी स्विकार करतना हें जेवण तयार केल्ल्याचेर आनी हें जेवण स्विकार करचें आम्हा सर्वांक कुडी आत्म्याची बरी भलायकी मोतीचें समाधान आमच्या जिवितांत संतोष ददोसकाय लाबोदी आनी आमचें हर एक काम सोम्याच्या नांवान आमी करूं आमकां प्रेरण लाबोदी हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सेलिशियन मेळाची सिस्टर आयल्या ती तुमकां स्वागत सिस्टर या कुटुंबाचा हांव स्वागत मागता मग जनो आतां दय करन हांव जेवणाक उदक दिवंक मुखार आपयता मनीस विन्सी दाटूक तांणी येवन तुमकां समेस्तांक जेवणाक उदक दिवं हजार आसल्या सेऱ्या दर्यांक वाड्या घरांक समेस्तांक जेवणाक उदक येयलें देव बरोबर ಅಂಚನೆ ಹಿಂದೂ ಬಾಂಧವರಿಗೆ ಒಣಸಕ್ಕೆ ನೀರು ಬರ್ತದೆ